75 जेन्ना पळय इंदिरा गांधीन आणीबाणी हाडली, इमर्जन्सी लायली, त्या टायमाचेर अशा लोकांनी चिंतले म्हणजे रायट विंग लेफ्ट विंग जे ती पार्टी आसलेल्यो पळय तेंच्यांनी चिंतले ना आमी ह्या अख्ख्या भारत देशाच्या लोकां खातीर केले. कारण कशें आसा की तेन्ना जर सुरवात करूंक नासली, ती मशाल जर पेटोवंक नासलेली जाल्यार हे आयचे जे 370 कॅन्सल जाला पळय. आमच्या भारतीय जनता पार्टीचो जी पार्टी आयज जी फाउंडेशन घातली तेजो मेन सूत्रधार आसलेलो तो डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी आसलेलो, जेणेन भारतीय जनता पार्टीचे फाउंडेशन घातले तेन्ना, आनी तेज्या लागून आयज जी भारतीय जनता पार्टी आमी पळयता ती आयज इतली व्हडली पार्टी जाल्लेली आसा आनी तेंचो मॅक्सिमम जो फायदो तेन्ना तेणे विचार करून जे घातले तेजो बेनिफीट आयज आमच्या आख्खे देशाक जालो आनी आयज एक भारतीय जनता पार्टी आख्खे जगभर वन ऑफ द बिगस्ट पार्टी म्हणून आयज नोंद जाल्लेली आसा. आयज डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जीचो डेथ एनिवर्सरीच्या निमतान 71st डेथ एनिवर्सरीच्या निमतान आयज आमी वेगळे वेगळे प्रोग्राम एक फूल आठवडोभर आमी प्लॅन केल्लो आसा आनी तेज्या लागून आयज जो प्रोग्राम आमी दवरलो आसा तो ट्री प्लांटेशन प्रोग्राम दवरलो आसा जो आमचो बोगद्यार पुलीस स्टेशनार दवरलो. आयज मेन म्हणटा ते डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जीचें तें स्वप्न आसलें त्या टायमार. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा ते जे तेन्ना मिनिस्टर आसलेले तेणें रेजल्युशन दिवन पार्टी फॉर्म केली आनी त्या टायमार एकूच मुद्दो आसलेलो तो आर्टिकल 370 जो आसा जम्मू काश्मीराक तो एकूच लॉ सगळ्या आख्ख्या देशभर आसचो तो पण जावचो न्हू तो झगडटा आनी ती रियलिटी जे तेणें स्वप्न पळयलेलें आयज ती रियलिटी जाल्लेली आसा. आमच्या देशाचे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीजी हे आर्टिकल 370 आसा ते काडलेले आसा आनी आयज म्हाका दिसता खंय तरी आपले शांती मेळटली कित्याक ते प्रमाणे जो स्वप्न आसलें तें आयज पूर्ण जाल्लेलें आसा. आयज डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी हो हेज्या लागून आयज भारतीय जनता पार्टी स्थापना जाल्लेली आसा आनी म्हाका दिसता त्या निमतान तेज्या एक डेथ एनिवर्सरीच्या निमतान आयज आमच्या आख्खे मुरगांवचे लोक हांगा जमिल्ले आसा आनी ते प्रमाणे वेगळे वेगळे प्रोग्राम आयज दवरले. आयच्या दिसा आमचो जो फर्स्ट प्रोग्राम आसतलो तो ट्री प्लांटेशन प्रोग्राम आसतलो आनी जे आमचे पार्टी अध्यक्ष श्री सदानंद शेट तानावडे जे आमकां आख्खे गोंयच्या आख्खे मंडळाक जो प्रोग्राम दिल्लो आसा तो आमी घेवन फुडें सरलेले आसा. तशेंच आमचे गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत जेंच्या विचारान आमी जो प्रोग्राम आयज घडोवन हाडलेलो आसा हांव मागता तशेंच आमकां सगळ्या मुरगांवच्या लोकांचो साथ दिल्लो आसा तेज्या लागून हांव तेंचे सगळ्यांचे धन्यवाद म्हणटा. दीस हो हांगा साजरो केल्लो आसा. श्यामाप्रसाद मुखर्जी यांची आज पुण्यतिथी आसा. म्हाका दिसता आमच्या गोंयभरच्या सगळ्या तरुणांनी ते प्रेरणास्त्रोत घेवपाक जाय. तेंचे गूण जे आसा ते बरे गूण जेंच्यांनी आपल्या देशा खातीर बलिदान केलें तांकां एक आपल्या भारतीय देशा खातीर खूब अभिमान आसलो आनी त्यांनी काश्मीराक ते 370 आर्टिकल आसा ते मिटोवपाक खूब प्रयत्न केल्लो आनी आतां ते हयात नात पण तांकां म्हाका दिसता खूब आनंद जाता आशिल्लो की आमच्या भारतीय जनता पार्टीन हें सफल केल्लें आसा. म्हाका दिसता आमच्या गोवा गव्हर्मेंटान एक 7 दिसाचो तेंच्या पुण्यतिथी निमतान एक कार्यक्रम ठरयल्लो आसा. सगळ्यांनी म्हाका दिसता हातूंत समावेश जावपाचें आनी बरें कार्य एक आपल्या गोंयचे खातीर करपाचें अशें म्हजें एक म्हणणें. मेळ्ळेली बरें तुका सारकोच मेळ जाता तूं सारको बेल्ट तर लांब आसा न्हू धाडटले आनी तेजेर आमचो हेजेर वेदराचेर भरपूर हें पडटा इफेक्ट पडटा. तर तेजे आमी हेल्थाकूय भरपूर आमकां हें जाल्लो आसा. लोकांक तें खबर ना डिफॉरेस्टेशन कितें चड हें जालां तें. आमचें प्लांटेशन ड्रायव बीन करता खूब बरी गजाल आनी हेजो फुडें आमकां तो हेजेरय खूब बरो इफेक्ट जाता हेल्थार आनी पोल्युशन आमचें हें एअर क्वॉलिटी बरी जातली. डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जीची बलिदान दिनाच्या निमतान आयज आमी ट्री प्लांटेशन प्रोग्राम घेतलेलो आसा. आयज सगळ्यांक आमकां खबर आसा की आयज 71st डेथ एनिवर्सरी आमचे डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जीची. त्या निमतान आयज आमी जे आमचे मुर्मुगांव पुलीस स्टेशन आसा वाठार थंयसर आमी सगळीं फ्रूट बेरींग झाडां लावपाक तशीच फुलांची झाडां लावपाक लागून आमी फुडाकार घेतलेलो आसा. हो प्रोग्राम जो आसा तो आमचो
गोंयचो मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तेंच्यांनी आमकां सगळ्यांक दिल्लो आसा आख्या कॉन्स्टिट्युन्सीन, तशेंच आमचे पार्टीचे अध्यक्ष श्री सदानंद शेट टानावडे, आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा आमचो प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीजीन आयज आमकां सगळ्यांक आख्या देशाच्या लोकांक आव्हान केल्लेलें आसा कितें हो जो मनसून सेशन आसा सिजन तेजे भितर सगळ्यांनी झाडां लावची म्हणून, आनी एक आमकां नारो दिल्लो आसा माँ के नाम. सो तो एक पेड माँ के नाम म्हणून आमी सगळ्यांनी हो इनिशिएटीव घेवन हो आयज आमी फुडाकार घेवन आयज म्हाका दिसता मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन आमी सुरू केल्लो आसा. अशे वेगळे वेगळे प्रोग्राम ह्या डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जीच्या डेथ एनिवर्सरीच्या निमतान हे आख्खे 6 जुलय पर्यंत आमचे चालूच आसतले, 23 जून ते 6 जुलय पर्यंत. सो त्या निमतान आयज हो प्रोग्राम आमी घडोवन हाडलेलो आसा. ते लागून आख्खे आमचे मुरगांवचे लोक जे आयज हांगा उपस्थित आसा तांकां सगळ्यांक मनानसून धन्यवाद म्हणटा. तशेंच आमचे मुरगांवचे पुलीस स्टेशनाचे आमचे आख्खे PI PSI आनी तांचो आख्खो स्टाफ जेंच्यांनी आमकां कॉपरेट करून जे हांगा आमकां परमिशन दिल्लेलें आसा लावपाक लागून. कित्याक एक पुलीस स्टेशन आमचे तुमी पळयल्यार मुरगांवचें एक बरें पुलीस स्टेशन, अशें पुलीस स्टेशन म्हाका दिसता गोंयांत खूब कमी मेळटलें जे ग्रिनरी आसा. आख्खे पुलीस स्टेशनाच्या सायडीक सरावंडींग ग्रिनरी आसा. हेन पयलीं आमी हांगा झाडां थोडी लायलेलीं, सायलाची बी लायलेली, ती आतां व्हडली जावपाक लागली आसा. त्या निमतान आमी परत हो एक सगळी हे फावटी आमी सगळीं फ्रुट्साची झाडां लायलेली आसा आनी फुलांची झाडां लायलेली आसा. सो ह्या निमतान आमी हो प्रोग्राम घडोवन हाडलेलो आसा. आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी वॉज अ फावंडर, जेणेन फावंडेशन घातलें हे भारतीय जनता पार्टीचें, आनी आयज ही भारतीय जनता पार्टी आख्खे जगभर सगळ्यांक बिगस्ट पार्टी म्हणून आयज नोंद जाल्लेली आसा.